फादर हायर सेकंडरी आणि कॉलेज इंटर तियात्र कॉम्पिटिशन तुम्ही पार्टिसिपेट केला, तुमकां कितें सांगचे दिसता? पयले सुवातेर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा हांकां हांव दिनवासी, कित्याक ही सर्त ते आयोजीत करतात तरणाट्यांक फुडें काडूंक आनी तरणाट्यांक तियात्रा कडेन अदीक लागीं हाडूंक हो एक बऱ्यांतलो बरो उपक्रम तांच्यांनी चालीक लायिल्लो आसा. असो उपक्रम गरजेचो आनी म्हत्वाचो, कित्याक भुरग्यांचे जे टॅलंट आसात ते तियात्राच्या क्षेत्रांत वयर सरपाक जाय आनी तांकां खरेंच हांव शाबासकी आनी दिनवासनी ही दितां, कित्याक ही बरी करणी ते करतात देखून. फादर तुमी तियात्र रायटींग केल्लें आहा, रायटर तुमी, सो तुमी 3 तियात्र बरयल्ले आहा, सो कितें चॅलेंजींग आसता जेन्ना तुमी बरयता तेन्ना? बरोवपाक मातशें सोंपें अशें जाता, पूण जेन्ना तें एग्जिक्यूट करपाक तें अदीक डिफिकल्ट जाता, कित्याक ते एग्जिक्यूट करता आसतना तांकां कशें शिकोवचें, कशें ट्रेन करचें, कशें तांची आकारणी करची, कशें तांच्यांनी अभिनय करचें, हें अदीक म्हत्वाचें आसता. आनी एक आव्हान बरोवपाक मातशें सोंपें जाता, बरोवपाक तितलो वेळ लागना म्हाका, कित्याक तें सहज येता बरोवपाक. आनी ती एक आव्हान म्हणल्यार हेंच आव्हान आसा. फादर रायटअप कंप्लीट जातकूच कोणाक खंयचे कॅरेक्टर दिवप तें कशें डिसायड जाता? हय, तें आमकां कॉलेजीक एक म्हत्वाची गजाल, कित्याक कॉलेजीन आमकां सुमार 3000 विद्यार्थी आसात आनी विद्यार्थ्यांक आमी एक ऑडिशन दवरतात. म्हळ्यार आमचे जे कॅरेक्टर कितें आसात ते बसतात तातूंत फास्केन, तसलो कॅरेक्टर आमकां मेळटा. केन्ना केन्नाय आमी निराशी जातात, आमकां जाय तो कॅरेक्टर तसो मेळना आनी मागीर आमकां कास्टिंगूय करचें पडटा, केन्नाय रिकास्टिंगूय करचें पडटा. अशे तरेची आडखळी आमकां येतात, पूण आमी करतात. एक फावटी हातान घेतल्या उपरांत मागीर फाटीं आनी पळयनात आमी. फादर जेन्ना कॉम्पिटिशनान स्टुडंट्स पार्टिसिपेट जाता, खुबशे फर्स्ट टायम पार्टिसिपेट करता, तांकां कितें स्टेज फियर बा आसता, तांकां तुमी ते ओवरकम कशें करतात? स्टुडंटांक स्टेज फियर ही आसताच आनी आसपाकूच जाय, पूण ती ओवरकम करपाक तांकां आमी ट्रेनींग दितात तें म्हत्वाचें जाता. जे आमी तांकां ट्रेनींग दितात तातूंतल्यान तो स्टेज कॉन्फिडन्स कसो बिल्ड करचो आनी कशें कितें तुमी फुडें वयचें हें तांकां खूब फायद्याचें जाता. जें आमचें ट्रेनींग आसता तातूंतल्यान तांकां तें अदीक फायद्याक पडटा. फादर एक कॉम्पिटिशन बाकीचे स्टुडंट्स हितून पार्टिसिपेट करता, तुमच्या कडच्यान कितें मॅसेज आसतलो तांकां? जी विद्यार्थी ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जातात आनी पार्टिसिपेट जावपाक सोदतात तांचे खातीर ही म्हजी मॅसेज आसा. तियात्र हें गोंयचें आमचें दायज, तें आमी तिगून दवरपाक जाय, तें आमी सांबाळून दवरपाक जाय, कित्याक हें दायज जाल्यार आमीच सांबाळपाक जाय. तें आमी फुडारी, आमी तरणाटे, आमच्यान बळगें आसा आनी आमची परंपरा आमी राखपाकूच जाय. बाब तुवें पार्टिसिपेट केल्ल्या तुजो कॅरेक्टर कितें आसलो आनी तुमी कितें मॅसेज ऑडियन्साक पावोवपाक वयताले? आमचो कॅरेक्टर आसलो एक दोतोर आनी हो दोतोर आपल्या पुताक एक दोतोरूच जावंक सांगता आनी पुताक चित्रकार जावपाक जाय. सो ताची आवड निवड कितें ती आवय बापायनी जायते फावटी विसरतात ओळखूंक आनी तेंच करूंक लायतात. सो हो म्हजो कॅरेक्टर आसलो, मातसो नॅगेटीव को, बट एट द एंड हाव इट ऑल अनफोल्ड्स हें तो कॅरेक्टर दाखोवन दिता आनी तोय बदलता. तुजो तियात्रान एक्सपिरियन्स कसो आसलो? तुजो फर्स्ट टायम तुमी पार्टिसिपेट केला वा पयलीं पार्टिसिपेट केल्लें आहा? तो एक फावटी केल्लें हांवें, आतां दुसरे फावटी आहे म्हजें. तियात्रान एक्सपिरियन्स म्हणल्यार फादर सांगतालो ते भाशेन तियात्र आमचें दायज आनीक जायते कितें शिकोवंक मेळटा. एवरी टायम यू पार्टिसिपेट, एवरी टायम यू एक्ट, जायते कितें शिकोवंक मेळटा आनीक हें शिकोवपूच आमचें आनीक दायज मुखार व्हरोंक हें अशें आमी करूंक. तूं ह्या तियात्रान पार्टिसिपेट केलें, कितें सांगचें दिसता तुका? कितें? तुवें ह्या तियात्रान पार्टिसिपेट केल्या, तूं कितें सांगचें दिसता? तियात्रान पार्टिसिपेट केल्यार आय थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमच्या कॉलेजी खातीर तांकां दिनवासता म्हाका ही संद दिली म्हणून. आनी आमच्या तियात्रांतल्यान एक बरी मॅसेज वता की जो तुका करियर अचीव करूंक जाय, घेवंक जाय, त्या खातीर कशें खूब फावटी आडकोळी येता आनी त्यो आडकोळी आमी कश्यो फेस करूंक जाता आनी अल्टिमेटली आमचो चित्रकार जावन आसा देव. सो ताचे वयरूच आमची स्टोरी आसली. त्या तियात्राक तुमी कितके जेन्ना प्रॅक्टीस कंप्लीट केली आनी कितें मेमरीज क्रिएट जाता जेन्ना तुमी प्रॅक्टीस करता तेन्ना?
प्रॅक्टीस करता येना खूप मजा येता आणि आय थिंक खूप रिगरस प्रॅक्टिसूय आसता, बरो वेळ लागता आणि खूप एसाय मारच्यो पडटा. तुमचें नांव कितें? रिझल्ट तूं हितून पार्टिसिपेट जालो, तूं कितें सांगचें दिसता अबाउट युअर तियात्र? पयले सुवातेर हांव फादरीक थँक्यू म्हणून सोदता की म्हाका ही संदी दिली, चान्स दिलो तियात्रान एक्ट करपाक. म्हजो रोल कॉमेडियन आसलो एन हांवें पेडणेम एक्सेंटान ह्या हितून कॉमेडी केल्ली, जाका म्हाकाय पेडणे वयर काडूंक जाय असो म्हाजें एक ड्रीम आहा. एन कॉमेडी जेन्ना एक्ट करतना एज पर टायमींग तुका एक्ट करचें पडटा, तो हें आसता कितें चॅलेंजींग आसता? कॉमेडी म्हटल्यार तुका त्याच टायमार त्याच Punch. टायमींग एक सामको धरपाचो आसता तुवें, नाल्यार तो लेट डायलॉग मारशी जाल्यार तो पंच वयता तेचो, लाफ्टर क्रिएट जायना मागीर. सो टायमिंगाक टायमींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुजें नांव कितें? रॉबर्ट रायन डिसोजा. आनी तुमच्या तियात्राचें नांव कितें जावन? आमच्या तियात्राचें नांव चित्रकार.